आयज आमी हांगा पळयतात, आयज आमचे महाप्रसाद पावती कुपन्स आसा तेजो आयज सेल आशिल्लो आनी आमी एक्चुली अनाउन्समेंट केल्ले 8 आमी सुरवात करतली। पण जेन्ना आमकां डिटेल्स मेळ्ळी, हांगा आमी जे सेक्युरिटी आसा तेंच्यांनी आमकां अपडेट दिल्ली रातचे सकाळचे 2:30 वरांचेर फांतोडेचेर लोक हांगा येवपाक लागिल्ले आनी आमी तांकां बरोच कडकसो बंदोबस्त दवरिल्लो। आमची लायन्स, आमची क्यू सगळी वेवस्थीत, एंट्री पॉयंट्स, एक्झिट पॉयंट्स आमी वेवस्थीत सगळे रितीन सगळे पद्दतशीर दवरलेले कारणान आमी पळयता आतां जो क्रावड आसा वेवस्थीत रित्या सिस्टमॅटीक क्यू मेंटेन करून वचत आसा आनी आमची लायन बऱ्यापैकी म्हणल्यार जो कोण क्यूआन आसा ताका ओके 1-2 वरां भितर तो मेकळो जाल्लो आसा आनी आमची लायन सगळी सिस्टमॅटीक बंदोबस्त अंदूच्या वर्सा आमी बऱ्या सिस्टमॅटीक केल्लो आसा। आमी पळयल्ले गेल्या वर्साक लोकांची हांगा परिस्थिती अशी आशिल्ली चेंगराचेंगरी जावपा सारकी, तेजेर आमी फेरविचार करून कमिटीन बऱ्यापैकी डिसिजन घेतलें की ते ह्या वर्साक अंदू आमी आमचो इनॉग्रल जो फंक्शन आसा तो रद्द करचो, इनॉग्रल फंक्शन आदल्या दिसा दवरपाचो डिसिजन घेतलें आनी महाप्रसाद पावतीचो सेल जो आसा तो रिजर्व डे वेगळो दवरपाक निर्णय घेतिल्लो आनी तेजे प्रकारे आयज गर्दी जाल्ल्या कारणान आमी जवळ जवळ 7:15 वरांचेर सकाळच्या आमी पावती कुपन्साचो सेल स्टार्ट केल्लो। म्हणून वेवस्थीत आयज आमचें पार पडलेलें आसा, पळोवंक शकता तुमी।